आगापूर फेरी मार्गावर शनिवारी संध्याकाळी इंजिन अचानक बंद पडल्यानं प्रवाशांना काही काळ भीतीचे क्षण अनुभवावे लागले। फेरी नदीच्या मध्यभागी थांबल्यानंतर भरती आणि प्रवाहामुळे ती काही काळ वाहू लागली। त्यामुळे प्रवाशांमध्ये घबराट पसरली। या घटनेत कोणतीही जीवितहानी झाली नाही, मात्र फेरीच्या सुरक्षेबाबत आणि देखभालीबाबत प्रश्न निर्माण झालेत। या बिघाडाचे कारण आणि पुढील उपाययोजनांबाबत प्रशासनाकडून अद्याप अधिकृत माहिती देण्यात आलेली नाही। काल कितें जालें हांगा? काल एक असो इन्सिडेंट जालो की 46ची फेरीबोट ही आरपे दुर्पळ हे 46ची फेरीबोट न्हू ते रासयच्यान आडपय येताली, आडपय येयली, आडपयच्यान परत रासय वयताले पळय तेन्ना तेजे मदींच पावोवंक मशिनाचो बिगाड जालो आनी इतकी परिस्थिती लोकांचेर येयली। कामाचे लोक सगळे न्ही खूब अशी बिकट परिस्थिती येयली, कितें करूं कितें ना। लोक बावडे सामके जाले, आड्डेवपाक लागले, बोवाळ करपाक लागले सारके। हें जायना, कशेंच कंट्रोलाक जायना। मागीर तेणी कितें केलें, एंकर घातलो। एंकराचेरय तितकें येना, उदकाचो फ्लो न्हू बरोच मायज आशिल्लो, हें जायना, कसोच हें जायना। ती दुर्भाटची फेरीबोट न्ही येयली, तांकां तें कळोना कितें जालां कितें तें। ते येयले तशेंच गेले। तेजे नंतर न्हू हें जावं नाका, लोकांचो सारको खूब हें जालो, लोक सामके इतके आबूज जाले कितें करूं कितें ना म्हणून। अशें हें तें करता करता मागीर ती फेरीबोट येयली आनी तिका टो करून ओडून हाडली। तेन्ना म्हाजें सांगणें इतकेंच आसा, ह्यो फेरीबोटी न्हू, ह्यो फेरीबोटी पोरण्योश्यो फेरीबोटी हांगा आसात आनी हांगा हजारांनी लोक हे आसता सारके। कित्याक इंडस्ट्रियल इस्टेट वेर्ना आसा, परत एवढच्या मडकय आसा, कुणय आसा आनी लोकांची येरादारी भयंकर हें जाल्ली आसा। सकाळचें जर तुमी येवन पळयशात तर अक्षरशः हेजे रापाचे हेजे मुखार सारक्यो हेजेर मुखार सामके अशे सुद्दां लोक उबे रावन वयता, इतके परिस्थिती आसा आनी लोकांची झगडी जाता, झूज जाता। तेन्ना हांगा बऱ्यो फेरीबोटी घालपाच्यो इतकीच म्हाजी एक अशी मागणी आसा। पूण हांवूय हे फेरीबोटीन पयलून येवपाचो वचपाचो हय। खूब हें करो बोवाळ केलो, हें तें करतकीर रोखडे डिपार्टमेंटाच्यान सकाळ मेरेन दुसरी फेरीबोट हाडून तेणी अरेंजमेंट केला आनी आतां मातशें सुरळीत जाल्लें आसा। ह्यो अश्यो गजाली ह्यान मुखार घडपाक जायना, इतकेंच म्हाजें डिपार्टमेंटाक कळकळीची विनंती आसा। आनी दुसरी गजाल, पयलून डिपार्टमेंट चलयताले न्ही फेरीबोटी आनी आतां तेणी कॉन्ट्रॅक्टां दिल्लें आसा आनी कॉन्ट्रॅक्टां जे पळय तेंचे हें आसा ते बार्जी वयले। बार्जी चलप आनी फेरीबोट चलप हितून जमीन आसमानाचो फरक आसा। आतां ते अशें हाडटा एके टायमा हाडून सोमतेच रापाक जेन्ना पाणी पळय भरलेलें आसता तेन्ना ते हाडटा ते सोमतेच रापाक तेकयता। तेन्ना रापाक तेकयता आसतना हे पळय हांव हें दाखयता तुमकां, हांगा हे पळय होवूय बी तेंच्यांनीच आतां 1 म्हयनो मायज जालो आसा, हो तेंच्यांनीच उडयल्लो आसा। हें जर आमच्या डिपार्टमेंटाचे जर मनशां कडेन आशिल्लें जाल्यार ही अशी दुर्घटना जावपाची शक्यता नाशिल्ली। आनी दुसरी गजाल, तेंचें चलप पळय आसा तें सामकें म्हणजे इतकें वास्ट आसा, तांकां तेंचेर कंट्रोल ना। त्या पासून म्हाजें म्हणणें आसा तें तेन्ना हे हांगा कॉन्ट्रॅक्टा पळय दिल्ले आसा ह्यो फेरीबोटी, त्यो हांगसरल्यो न्हू हेंकां दुसरे कडेन खंय अशें बारीकशे जाग्यार तांकां घालचें आनी ह्या जाग्यार न्हू पयलून डिपार्टमेंटाचे जे मनीस आशिल्ले तांकांच हांगा घालपाचें। हें सगळं बुडटा फेरीबोट, लोक पावडे बी इतले म्हाजे हें आसा, इतलें बुडटा, इतले अशें येता ते आनी उदक थंय पावता। ते हांगा हें मातशें फिलिंग करपाक जाय, रस्तो वयर काडपाक जाय। वयर काडपाक जाय, साव वयर काडपाक जाय, इतलें लिंबून काडपाक जाय। चल्लां हें पळय आतां ही फेरी सारकी चालू आसा? हां रातीच्यान ही फेरी चालू आसा सारकी? हय हय, त्यात मातशें हें करपाक जाय, हें सामकें घडीघडीत करपाक जाय। आतां आमी थंय देवूळ बांदलें पळय, देवळां आमी उदक टाकतात, त्या देवळान उदक टाकपा येना, त्या पळय ते दाग काडटा कितले वयर चडले। बरं ते तेकता। हय भरतगीर तुजें नांव कितें? फेरीबोटी मातशी पळय आमगे झाडां बिडी पळय राती ती सगळी झाडां बी पारवली हेका। नांव कितें?